काणकोण गांवडोंगरीच्या झिलतावाडी बालवाडीचे सरकारी इमारती गळटी लागल्या. पोरू ह्या दशावताराक सुरुवात जाल्ली. पालकांनी अधिकाऱ्यांक सांगलेलें, फायल केल्या, इतली जाप मेळ्ळी. फुडें कांयच ना. अंदू भुरग्यांच्या जिविताक धोको आशिल्ल्यान शेजारच्या घरात शिकोवपाची पाळी बाईचेर येयल्या. पालकांनी काणकोणची शिक्षणीक दशा मांडल्या देविदास गांवकारा कडेन. पळयात. सगळ्यात पहिली बुन्यादी गजाल म्हटल्यार बालवाडीचें शिक्षण. आणि बालवाडीचें शिक्षण बरें मेळटलें जाल्यार दर एक गांवांनी बरी बालवाडी जाय, भुरग्यां खातीर बरें खेळपा खातीर जागो जाय. पूण काणकोण तालुक्यांतल्या गांवडोंगरी पंचायत वाठारांत आशिल्ल्या झिलतावाडी ह्या गांवांत ती एक बालवाडी बरी चक्क बांदल्या खरी. पूण ह्या बालवाडीचे जर परिस्थिती पळयली जाल्यार हो मरणाचो सापळो काय कितें अशें दिसता. कारण ही बालवाडी बांदले उपरांत गेल्या वर्साक सुद्दां ह्या बालवाडीक भुरगीं शिकतालीं. पूण दुर्दैव अशें की ह्या बालवाडीचें छप्पर पूर्णपणे गळटा. आनीक ह्या बालवाडी लायट आशिल्ल्या कारणान हें उदक जर केन्नाय भितर सरलें जाल्यार शॉक सर्किट जावन हांगासर मोठो धमाको जावपाक शकता आनी ट्रेजेडी जावन कितल्याशा भुरग्याचो बळी वचपाक शकता. आणि गेल्या वर्साक हो विशय जेन्ना मिडियांतल्यान हायलायट जालो त्या वेळाचेर कांय ऑफिसर हांगासर आयले. त्या वेळाचेर तांच्यांनी सांगलें की ह्या बालवाडीच्या छपराचेर पत्रे घालून उदक खंय तरी प्रोटेक्ट करतले आनी बालवाडी जाग्यार पडटली म्हणून. पूण ती बालवाडी आजून तशीच आसा. आणि सध्या ह्या वर्साक ह्या बालवाडी सुमार 18 भुरगीं आसा. आणि ही 18 भुरगीं आतां दुसऱ्या कोणाच्या तरी घराक किंवा एखाद्या रुमाक वचून बाईक शिकोवचें पडटा. नेमकी ह्या बालवाडीची अवतिकाय कितें आनी कशी कितें आसा. आमचे कडेन सगळे झिलतावाडीचे बरेचशे पेरंट्स हांगासर आसा आणि जे आपल्या धाकट्या भुरग्यांक घेवन ह्या बालवाडीक आयिल्ले. बालवाडी बांदल्यार जवळ जवळ 14 वर्सां जाली. 14 वर्सां म्हळ्यार बालवाडी बांदून एक 4 वर्सां ही बालवाडी बरी उरली. तेज नंतर हळूहळू करता ही बालवाडी जसो पावस जोरान पडटा तशी बालवाडी गळपाक लागली. आणि भितर जर वचून जर बालवाडीक पळय जाल्यार छपरा जर पळय जाल्यार ते सगळें एकदम फुल्ल उदक छपराचेर सकयल फ्लोराचेर पडटा. आनी भुरग्यांक ते थिंग रावपा म्हळ्यार सामकें भुरग्यांक जर थंडी जावपाक शकता किंवां जोर येवपाक शकता. पूण भुरग्यांक सामकेंच उदक लागल्यार सारकें हानिकारक जावंक शकता. आमी गेल्या त्या वर्साक ऑफिसा वचून कळयल्लें की ही बालवाडी आसा ती सामकी पूर्णपणे डॅमेज जाल्ली आसा. तुमी कितें तरी त्या बालवाडीचेर तुमी कितें तरी उपाय करात. ती सांगपा लागली मॅडम आमकां कितें आमी ह्या बालवाडीची फायल करून दिल्ली आसा तेन्ना आमी करता म्हणटाले. हांवें कितें जालें तुमी जर करता जाल्यार न्हू गेल्या वर्साच्या 2023 मे म्हयन्याच्या पयलीं तुमी एंड जावचे पयलीं तुमी बालवाडी सारक करात अशें सांगलें. तशें जाल्यार आमी करता म्हणपा लागले. आजून मे म्हयनो जावन गेलो. आतां फुल्ल ऑगस्ट म्हयनो स्टार्ट जालो 2024 तरी आसतना बालवाडीचें आजून कांयच पळयलें ना. मागीर हांवें सांगतोरेक बालवाडीच्या भुरग्यांक चड परिस्थिती हें दिसता म्हणून मागीर हांवें सांगतोरे एप्लिकेशन बरोवन मागीर दुसऱ्याच्या घरांत शिफ्ट केली भुरग्यां खातीर. तरी तरी भुरग्यांक कम्फर्टेबल जायना. भुरग्यांक 18 भुरगीं आसले कारणान आतां कितें फक्त थंय बसपा पुरतेंच हें करता. आनीक भुरग्यांक खावड करपाचें सगळें करपाचें काम हेल्पर येवन हांगा करून थंय व्हरून वाडटा. तेगेले दुसऱ्याच्या घरान व्हरून भुरग्यांक दितात. आमची हे बालवाडीक बाई गेल्या त्या वर्साक ट्रान्सफर जावन गेली. तेन्ना ह्या बालवाडीक बाई रेगुलर म्हणजे ती ना. आतां आठवड्या एक फावटी बाई येता. आतां केन्ना ट्रान्सफर जाल्ली? गेल्या वर्सा ट्रान्सफर जाल्ली. जवळ एक वर्साने आतां बाई रेगुलर ना. व दुसरी बाई आठवड्या एक फावटी येता. आणि बाकीच्या टायमार बालवाड कोण चलयता?
बालवाड फक्त हेल्पर पळयता. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, जवाहर बर्वे आणि ओमकार दिशप्रभू.